खंयचे गरजे सांगले तक्षण हांव भायर 5 मिनटां 10 मिनटां पयलें जाल्यार वणी पळय ताका येवंक वेळ आसा न्ही ना तुका एकदम चातूर करता. आनी आडावंक नसो आसलेलो आडोंक जायना तो कितें तुका सांगता तें तुज्या खंयच्याय समजून येन जाणवायन आनी कोणाच्या उत्तेजना वरवीं कोणाच्या सल्हाय वरवीं तें आडोंक जायना. उपकारी उपकारी पवित्र केदोळे उपकार बावडूंक तुका सांगता उडासा काडटा. उपकार बावड व्हडले भावान सांगलें ह्या भावांक दिलाय उपकार कोणाचो बावडीचे ही देणी दिल्या उपकार कोणाचो बावडीचे उपकारी म्हूण मनशांक मोगाळ मनशांक मोगाळ जावं पुरो थोडे फुटी हांगा आमी सांगता न्हू वो आमकां जोर करता ना व्हडली भावान सांगलें तुमचे भितर आशिल्ल्याक तुमकां पळय आळशी करतल्याक तुमकां पळय देवसारची कामां करयतल्याक त्या देवसाराक तुमी सांगीत न्ही जेजू गो पेद्रुसो मोग नातलो म्हणून नातुले कित्याक फरमायलें म्हजे सरशिल्लो पयसो सयतना म्हणून ताणें कोणाक फरमायलें पेद्रू फरमायलें की ताचे भितर आशिल्ल्याक फरमायलें. देखून हांगा देवाचें उतर दितना आमी फरमायता कोण आमचे भितर आसून पळय आमकां सोम्याच्या एकवटांत रावंक सोडिना ताका आमी फरमायता. खंय सकला देवान येवन कोणाक फरमायलें आयकल्या तुमी सांगा. देखून हांगा येवन देवाचें उतर आयकता आसतना व्हडलो सांगलें न्ही आमकां संदेश आयकोंक आयला खंयचो संदेश घेवन आज हांव येता तें गरजेचें. म्हजे भितर कोण आसून म्हाका हें करूंक म्हाका उत्तेजन दितलो ताका हांवें खाण भायर उडयसी आनी नितळ मनाची जावन नितळ काळजाची जावन अंतस्करण नितळ दवरून आमी जियेल्या मात्र पवित्र आत्मा आमकां देण्या रुपार आमी जोडूंक शकता. आयझाया चॅप्टर 11 वर्स 2 and 3 ऐका. इसायाच्या बुकांत वो पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार भाव भयणीनो सगळ्यान तुजें जिवीत कशें तो चलयता ऐका. आयझाया चॅप्टर 11 वर्स 2 and 3 सर्वेस्परसो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. सर्वेस्परसो आत्मो तुजे थंय येवन रावल्यार जाणवायसो जानवाय तुका जानवाय हांव खरें सांगता 16 वर्सां हांव सेमिनारींत आसून हांवें जानवाय आपणावंक ना. पूण त्या 31 वर्सां पयलें जेन्ना म्हजें अभिशेक जालें म्हजी मागणी जाली त्या दिसांत हांवें खंयचें वाचून जानवाय जोडूंक ना. जावं की देवाचें उतर दिवंक जावं की गायन बरोवंक या ताका ताळो घालूंक हांव जावं की पुरो बिल्डिंगा कितें म्हणटात आर्किटेक्चर तें आमी चित्रीकरण करूंक जाय जावं ते जागे सारके कशे जाय तशे वापरूंक आयले हर एकले म्हणटात नॉट वन इंच ऑफ लँड इज वेस्टेड म्हणून. आतां कितले कडेन तुमी पळयतात खंयचोय जागो वेस्ट जायनाशे तो पवित्र आत्मा तुका दाखोवन दिता खंयच्या गरजेक खंयसर कितें उबार जाय म्हणून. साबार जाणां तुमी चिंतू परो ताची हाची सलाह घेवन हे सकट मांडून हाडला ना. खंयच्याच जाग्यार आनी मनशाची सलाह घेवन हांवें कितें करूंक ना म्हज्या सांगात्यांची सलाह हांवें घेवंक ना. आनी घेतल्या कितें आतां 10 जाणांची सलाह 10 तराची आसता आनी खंयचें काम करूंक अवकाशच ना. एकाले मागण्यांत हर एक कंतराचे हर एक उतारी काले पवित्र आत्म्याचें प्रेरण हर एक थाळोय पवित्र आत्म्याचें प्रेरण. देखून थोडे फावटी हांव तुमी पावता हें कशें साद पण त्या पवित्र आत्म्याक हें सगळें साद. ह्या भावांनी दिवची शिकोवन तुमी आयकतात ती शिकोवन कशें ते दिवंक शकतात तांणी दिवचें न्ही ती. लूक चॅप्टर 12 वर्स 12 ज्या वेळार त्या वेळार कितें तुमी उलयचे पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो म्हणटा देवाचें उतर ऐका. लूक चॅप्टर 12 वर्स 12 तुम्ही कितें म्हणास तुमी कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो. पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो.